स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, मार्चची 8 तारीख आयतार 2020 सो दिसपट्ट्या मिसाची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही देवाचो सांजवो धार्मिकांचे स्मरण करता. पहिले वसाप निर्गमन पुस्तकांचे अध्याय 17 ओळ 3 तावन 7. पूण त्यावेळी इस्रायल प्रजा उदाक नासतना ताणेन ओळवळली आणि मैसे विरोध शीन उलोवन सांगा लागली, आमकां तुवें इजिप्तांतली कित्याक भायर हाडली? आमी आमच्या भुरग्यां बाळा आणि जनावरां सांगाता हांगा ताणेन मरचे खातीर. मैसेन सर्वेस्पराक भोग मारली आनी म्हळें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनी थोड्या वेळान ती म्हाका फातरावच्यार आसात. तेन्ना सर्वेस्परान मैसेक म्हळें, इस्रायली तांच्या थोड्या मालगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यान वच. नील न्हंयक मारली ती बेतकाटी हातान धर आनी वच. हांव होरेबाच्या कडपाचेर तुमचे मुखार उबो रावतलो. कडपाक मार आनी लोकांक पिवचे खातीर तांतलें उदक भायर सरतलें. इस्रायली तांची मालगड्या मुखार मैसेन तशेंच केलें. ताणें त्या जाग्याक मास्या आनी मरिबा म्हणून नांव दिलें, कित्याक इस्रायलितांनी थंय झगडें केल्ले आनी सर्वेस्पराची परिक्षा केली म्हणून सर्वेस्पर आमचे मदें आसा घेयना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. येया संतोषान सर्वेस्पराक उल्हास या. आमच्या तारणाच्या कडाप जावन आसलेल्या वाखाणया. अर्गां स्तुती करून ताचे समोर येवया. गितां गायन आनी ताची कीर्त गावया. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. येया सरपडोवन ताका आराधन करया. आमार असलेल्या देवा उजीर दिव्यांनी पडया. तो आमचो देव, आमी ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांबाळटा तो हिंड. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. आज ताचो ताळो आमकां आयकात जाल्यार अरण्यांत केल्ले बरी तुमची काळजां दारून करिनाकात. थंय मेरीबांत आनी मात्सांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी मात कार्यां देखयल्ल्यांनी म्हाका परकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. दुसरे वसाप रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 5 ओळ 1 तावन 8. भावा भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी नितीवानपण जोडला आसता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. आमी आतां असलेल्या कुरपेच्या पावंड्यार आमी पावाशी आमकां वाट वेली जेजू क्रिस्तांस आनी ताचे सुदेशी देवा सवे आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवसो धरून उल्हास पावता. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपणे देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. कित्याक आमकां आनीक कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावताच खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एका वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारय सरलो, पूण नितीवान मनशा पासत ससरायेन मरूंक कोण तो तयार. पूण आमी फातके आसल्यां तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सोम्या तूं खरोच संवसाराचो तारो. दी म्हाका तें झरीचें उदक, हांवें ताणें नाशें. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सांजवो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 4 ओळ 5 तावन. जेजू समारियांतल्या सिकार नांवाच्या एका शारांत पावलो. जाकोबान आपल्या पुता जुसेक दिल्ल्या जाग्या लागशिल्लो गांव तो. थंय जाकोबाची बांय आसली. जेजू पैणाच्या पुरासणेन आयलो तसोच त्या बांयच्या कांट्यार बसलो. सुमार दनपाराचो वेळ तो. तेदुआ समारियेची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. जेजून तिचे लागीं विचारलें, म्हाका पिवंक इल्लें उदक दी. तिणें म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक समारियाकार, तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हणल्यार कशें? जुदेवांक आनी समारियाकार एकामेका पंक्ती संपर्क नासलो. जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचे देणे म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पिवंक विचारता तो कोण? इतलें तूं समजल्ली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तुजे लागीं कोळसो ना, बांय बराबर गुंड आसा, तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें?
आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वजा जाकोबान. जेजू येता म्हूण आयकतास. तो ताची भुरगीं बळां आनी ताची गोरवां वस्त्रां ह्या बांयचें उदक पियेली. तसल्या पुर्वजा प्रास्त व्हरतो गाय कितें. जेजून साप दिली, हें उदक पियेलो हर एकलो परत्यान तान येता, पूण हांव दितां तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सस्तनीक जिविताक उमाळून वळटलें. ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली, सैबा दी म्हाका हें उदक, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडचें ना. जेजून तिका म्हणलें, वच, तुज्या घोवाक आपोवन हाडणीये. तिणें साप दिवन म्हणलें, म्हाका घोव ना. जेजू तिका म्हणालो, तुका घोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. येदोळच्या तुका 5 घोव जाले आनी आतां तुका एकलो आसा तो तुजो घोव न्हय. स्त्रियेन ताका म्हणलें, सैबा, तूं प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुसलेमान मात्र आराधन करचें म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हणलें, म्हजें उतर सतमान बाये, ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेनासल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जण आसल्याक आराधन करता. कारण सडवून येवचे जुदेव लोकांतावन, पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला जाल्यारय सामा. असले आराधक बापाक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतले आनी आत्म्यान आनी सतान आराधन करीजे. स्त्रियेन ताका म्हणलें, क्रिस्त म्हणटा तो मागलोलो येता म्हूण हांव जाणा. तो येतास सकट सांगपी आमकां सांगतलो. जेजून म्हणलें, हांवूच तो, तुजे लागीं उलयता तो. तितल्यार ताचे शीस फाटीं आयले. एके स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते आजाप जाली. पूण कोणेय तुका कितें जाय म्हणून जावं वा तूं तिचे लागीं कित्याक उलयताय म्हणून जावं ताचे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कळसो थंयच सोडून शेराक गेली आनी थंयच्या लोकांक सांगूंक लागली, येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेल्या एका मनशाक पळया. वच क्रिस्त गाय. इतलें आयकून शेराचो लोक जेजू सश्य आयलो. फेणे मेस्त्री इल्ले पुनी जेव म्हणून जेजूक वत्ताय करनासले. पूण जेजू तांकां म्हणालो, तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हजे लागीं आसा. कोणेय ताका जेवंक हाडून दिलें गाय म्हणून शीस एकामेकां विचारूंक लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवोन तुमी म्हूण तुमीच म्हणटात न्हय. हांव तुमकां सांगतां, तुमचे दोळे उबारून पळया. पिकोवन धवी जावन लुवणेक तयार जाल्लीं शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी सस्तनीक जिणेक पीक रास करता. अशें ओंपसो आनी लुवपी म्हूण दोगी संतोश पावतात. ओंपूंक एकलो, लुवोंक आनी एकलो ही सांगणी खरी. तुमी गळोवंक ना त्या शेतान लुवोंक तुमकां हांवें धाडल्यात. गळुल्ले दुसरेच आनी तांचे वावटीचो फळ तुमी भोगतात. हांवें केलां तें सकट ताणें म्हाका सांगलें म्हणून त्या स्त्रियेन म्हणलें. त्या शारांतल्या साबार समार्याकारांनी जेजूक सत मानलो. देखून ते समार्याकार ताचे सश्य आयिल्ल्या वेळार आपणाशी राव म्हणून तांणी जेजू लागीं परतले. देखून थंय तो 2 दीस रावलो. जेजूची शिकवण ताच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ले वरवीं आनीक जायत्या जाणांनी ताका सत मानलें. तवळ ते स्त्रियेक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानताव न्हय. ताणें उलयल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें. देखून संवसाराचो सडवंदार तोच म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. देवाची उतर हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.